सर्वांक म्हजे प्रणाम। हांव स्नेहालय तावन जोसेफ क्रास्टा 2015-20 वेनलॉक आस्पत्रेंत कोडयाळच्या वेनलॉक आस्पत्रेंत स्नेहालया मन्ना म्हणले एक योजन थंयसर आसा जाल्ले जावन आसा। ते योजन सोम्याच्या कृपेन जाल्ले जावन आसा। ह्या योजनाक तुमी फाटल्या 10 वर्सां तावन हाका कुमक केल्ली आसा। आज 2025 ऑगस्ट 14 ह्याच दिसा 2015 ऑगस्ट 14 तेदाळच्या हेल्थ मिनिस्टर जावन असलेल्या युटी कादर सर, तशेंच कोडयाळचो दक्षिणाचो MLA जावन असल्या JR लोबो सरान, तशेंच कोडयाळची मेयर जावन आसच्या श्रीमती जसिंता हांच्या हजारपणार ही एक मन्ना योजना उक्तावण जाल्ले आसा। फाटल्या 10 वर्सांक आमी एक नजर घालतासर खंडीत जावन हे मजेतावन जाल्ले मिसावणे बगार देवाच्या एका व्हडल्या एका योजनाचो भाग जावन हाका कुमक केल्ल्या हर एकल्यान तावन ही एक योजना फाटल्या 10 वर्सां तावन लगभग 25 लाखांच्या चड जाणांनी असो फायदो जोडला। हे क्रेडिट सगळे येता तुमका दानीक जावन आसा। फाटल्या 10 वर्सांनी भोव कष्टांनी सबार संघ संस्थांनी सबार जना पोरगांवांत असलेल्या भाव भयण्यांनी गावांत असलेल्यांनी आपलो जन्म दिवस आचरण करता असताना या कुटुंबाच्या कितेंय तरी बऱ्या कार्यानी या लोकांचो उगडास दवरून वेनलॉक आस्पत्र्यांच्या पिडेस्तांच्या सांगाती असलेल्या केअरटेकरांक हे एक जेवण फावो जाता। 25 लाखांच्या चड जणांक हे जेवण 10 वर्सांनी फावो जाला। हांतूं एक विशेष कितें म्हळ्यार फाटल्या 10 वर्सांनी एक दीस जाल्यार हे मिसांव काम रावना। हर एक दिसा कोरोनाच्या संदर्भात जाल्यार हे मिसांव काम मुखारसून व्हरूंक सोम्यान कृपा दिला। आज प्रत्येक जावन तुमकां हांव देव बरें कर म्हणटा आसतना आनी मुखारी तुमचो हांव सहकार बेसांव आशेता। हे मिसांव आरंभ जाल्ले उपरांत सबार जाणांनी कुमक करता आसतना एक व्यक्ती व्हडल्या मापान ह्या मिसावांक कुमक करून मुखार आयिल्लो जावन आसा जोसेफ मेनेझस शास्तांचो आनी तांचे सगळे कुटुंब आनी तांची कंपनी। आनी हर एका म्हयन्यांत 3 लाख रुपये ह्या मिसावां खातीर ते दिते आसात। मुखल्या 100 वर्सांक हे मिसाव तांणी हाती घेतला। हे मिसाव तांणी मुखार व्हरूंक म्हाका तांचे सांगाता तांणी काण गेला आनी हे मिसाव मुखार व्हरूंक तांणी म्हाका पाठिंबो दिला आनी मुखारी 100 वर्सां म्हणसर हे मिसाव मुखार वेतले तुमच्या सगळ्यांच्या मागण्यान बेसावान आनी सहकारान। आनी तशेंच वेनलॉक आस्पत्र्यांत हे मिसाव आरंभ जाले उपरांत हांवें दनपारांचे हे मिसाव आरंभ केले मन्ना योजना। आता रातींचे एक यंग फ्रेंड्स म्हणल्या संस्थेचे थंयसर जेवण दिते आसात। सकाळींचे तणल म्हणल्या एका ग्रुपाचे ब्रेकफास्ट दिते आसात। सगळ्या कर्नाटकांत एक गव्हर्नमेंट आस्पत्र्यांत 3 वेळा जर बुकेल्यांक पिडेस्तांच्या अटेंडरांक जेवण मेळटा जाल्यार ते वेनलॉक आस्पत्रे म्हणली एक खुशेन सांगूंक हांव संतोष पावता। हे सगळे साध्य जाला देवाच्या बेसावान आनी तुमच्या सगळ्यांच्या सहकारान। म्हणून सर्वस्पर देवाची विस्तार आशीर्वाद तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या घराचेर, तुमच्या भलायकेचेर आनी तुमच्या हर एक पॉयणाचेर हांव मागता। सर्वस्पर देव तुमकां धराळ मापांनी भरूं ह्या मिसावांक दिल्ल्या कुमकेच्या की 1000 वांटांनी तो तुमकां पाठी दिवं म्हणून हांव देवा लागीं विनंती करता। देव बरें करूं।